राष्ट्रीय महामार्ग 66 वर एका ट्रकला अपघात झाला। समोरून वेगाने येणाऱ्या वाहनामुळे चालकाचे नियंत्रण सुटल्याने ट्रक रस्त्यावर उलटला। या अपघातात सुदैवाने जीवितहानी टळली, मात्र ट्रकचं काही प्रमाणात नुकसान झालंय। स्थानिक प्रशासनाने तातडीने घटनास्थळी पोहोचून वाहतूक सुरळीत केली। कर्नाटकाच्यान एक गोंयान येवपी ट्रक हायवे नंबर 66 कर्नाटका टू मडगांव ह्या महामार्गाचेर बाळ्ळी म्हणटा ती अरुंद रस्त्याच्या कारणाक लागून मातसो भायर गेलो आनी हो ट्रक सामको सकयल पडला। गाडयेचो नंबर MH04 LX 9696 हो अरुंद रस्त्याक लागून पडिल्ल्यान ह्या ओनराक बरेच लॉस जाला। खरें म्हणटा जाल्यार हो रस्तो रुंद करपाक जाय आशिल्लो आनी हांगा पळय रस्त्याक तेकून 1 इंच सुद्दां सायडीच्यान जमीन ना आनी ताका लागून हो ट्रक रस्त्याच्या भायर गेलो। मुखाल्ल्यान कोण तरी आयलो खंय आनी ताका सायड दितना हो ट्रक सकयल पडला। पूण आमच्या ऑथॉरिटीक तशें पडिल्लें ना। ज्यो डेंजर जागे आसात थंय ते अजून म्हणल्यार रस्तो रुंद करूंक सोदनात आनीक हो ह्या रस्त्याक लागून पळय हांगच्यान भायर गेलो आनीक हो एक्सिडेंट जाला। हो काल खंय सकाळीं जाल्लो, तरी बरें हांगा लोकांची घरां आसात की पळय हांगा एक गाडी पार्क केल्ली उरता, पूण हांगा तो मातसो मुखार पडल्यान ही गाडी सालवार जाल्या आनी मोठ्या प्रमाणान हे लॉस जाला ओनराक। हो अरुंद रस्त्याक लागून घडला। गोंयान आमच्या डबल इंजीन सरकार आसा, पूण आमचे कडेन डबल रोड नाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। हायवे नंबर 66 कारवार टू मडगांव हांगा बाळ्ळी म्हणटा ती अरुंद रस्त्याक लागून हो एक्सिडेंट जाला। मुखाल्ल्यान कोण तरी खंय आयलो आनीक तो सायड दिता तेन्ना मातशी गाडी सायडीक गेली आनीक कोण आसा गांवांत चुकलो की गांवांत चुकलो आनी इंचात चुकलो की एक्सिडेंट जावन मेलो। तीच खबर ह्या ट्रकाची जाली। 1 इंच ट्रक भायर गेल्लो आनी ताका लागून हो हांगा ट्रक उलटून पडला। गाडयेचो नंबर आसा MH04 LX 9696 आनी हो अरुंद रस्त्याक लागून एक्सिडेंट जाल्ल्यान पात्रांवाक खूब लॉस जाला। आयज आमच्या गोंयान म्हणटा डबल इंजीन सरकार, पूण आमचे कडेन बोलो रुंद असो रोड ना आनी हो पुर्तुगाजीच कालीन रोड आशिल्ल्या कारणान हो खूबसो अरुंद आसा आनी ताका लागून हांगा वारंवार एक्सिडेंट जातात। काही लोकांचे हातपाय मोडल्यात, पूण खंयचोच ऑथॉरिटीक तशें पडिल्लें आशिल्ल्या कारणान लोक आतां बेजार जाल्यात आनी त्याच बरोबर लोक सरकारा कडेन मागतात की जातली बेगीन हो रस्तो रुंद करात आनी लोकांक राहत दियात। इन गोवा खातीर निशांत प्रभुगांवकार काणकोण।